Stotram 86 Ankantant Devak Ulo Mhojem magnnem aik Sorvespora mhaka zapti polle gorib आणि dolldiro तुझो bhokt तर म्हजो जीव सांबाळ तुझो sevôk तुजेर patieun ravta तर तुका nivar taka nivar तूंच म्हजो देव म्हजी दया कोर सायबा दिसभर तुकाच उलो मारता तुज्या चाकराचें कालीच संतोशी कोर तुकाच सायबा म्हजो ओत्मो उबारता तूं सायबा दुलोब आनी कोवाळो तुको उलो मारतल्या थंय तूं मोगान बोल्लोलो म्हजे मागणें आयकून घे सर्वेस्परा म्हजे विनवणेक कान दी म्हज्या आंकांतांत हांव तुका उलो मारतां आनी तूं म्हाका जाप दिताय तुजे सारको दुसरो देव नाच सायबा तुजी कर्तुत्वां चड नाशिल्लीं सगळीं राष्ट्रां तुका पोन्नीपाट करूंक येतलीं आनी तुजें नांव वाखाणटलीं दोनया कित्याक तूं एकलोच श्रेश्ठ तुजीं कर्तुत्वां अजापांचीं तुजे भायर आनीक देव ना तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा सगळ्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक तूंच म्हाका शिकय परमेस्परा म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान तुका दिनवासता सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा कित्याक म्हजे थंय तुवें व्हड मोग दाखयलोय खोल खोंडांतलो तुवें म्हाका निवारलोय गोरवी मनीस म्हजेर उपरासल्यात देवा कितले निश्ठूर मनीस म्हजो जीव काडूंक सोदतात तुजी ते पर्वा करीच नात पूण तूं सायबा दयाल आनी काकुतीचो देव तुजो राग रोखडोच चडना तूं मोगान भरलोलो आनी भोव विस्वाशी तर म्हाका पोळे म्हजी दया कोर हांव तुजो चाकोर म्हाका तुजें बळ दी तुजे चाकुर्णीचो पूत हांव म्हाका निवार एकूच म्हाका खुणा दी तुज्या बोळ्यापणाची म्हज्या दुस्मानांक लोजेक घाल सर्वेस्परा तूं म्हजो आदार आनी म्हजी बोजवण म्हूण तांकां दाखय देवाचें उतर हें